सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वळ 27 ते 30 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 10, verses 27 to 30. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नासवचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सगळ्यां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. त्या बऱ्या गवळ्याक मेळोंक आयिल्ल्या, आयकोंक आयिल्ल्या आनी ताचे सांगता रावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, जायत्या वर्सां पयलें म्हजी मागणी जाल्ल्या उपरांत हांव जायते कडेन रिती दिवन आसता. सिस्टरांक, कॉलेजच्या भुरग्यांक, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, ह्या जाकांक, सेमिनारींत तरबेती जोडटल्या सेमिनारिस्तांक, अशें जायते कडेन रिती दिवन आसतना एक फावटी विजयमारी म्हणल्यार त्या हॉस्पिटलांत हैदराबादांत नर्सांची रितीर आसली आनी आमकां रावोंक आसलें सिस्टरांच्या कॉन्वेंटांत. आनी थंयच आमची हांगाचीत कानाडा कुद्र म्हणटात गंगोळ्ळी, त्या गांवची एकली प्रायमरी सिस्टर आसली आनी तिचें नांव सिस्टर आलिस क्रास्ता. आतां ती ना, सरल्या, अंतरल्या. आनी तिके ताळें म्हाका पळोवन हांव रिती दिवन खंय कॉन्वेंटाक थंय येवन जेवणाक ह्या फाटीं रेती दिवन कुडाक येता आसतना मेळ्ळ्यार म्हाका पळोवन तिणें म्हणचें आसलें, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी म्हणून. हांव आसतलों आनी तिका हांवें म्हणचें आसलें, तिचें नांव आलिस. आलिस विथ फूल ऑफ मॅलिस म्हणचें आसलें इंग्लिशांत. आलिस विथ फूल ऑफ मॅलिस म्हणून. तिणें म्हाका म्हणचें आसलें, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी म्हणून. तुमी आसतात. पूण त्या दोळा तिणें आपयल्लें म्हाका. पूण थोड्या हप्त्या पयलें म्हाका समजलें ह्या ल्हानशा बाळा सारा मुखांतर तिणें आपयल्ल्याचो अर्थ कितें म्हणून ह्या भुरग्यान म्हाका हांगा दाखोवन दिलें. येसु नन्ना कुर्बानो नानु कुरी मारी, येसु नन्ना कुर्बानो नानु कुरी मारी. कितलें बरें ताणें म्हणलें कांतार वय मू. देखून निमाणें ताणें म्हणल्या बरी ई केलें हांवें. कितें समजलें तुमकां? यारू नन्ना कुर्बानो, यारू नन्ना कुर्बानो नानु यारा कुरी मारी. आतां तुमकां मोसो जावं पुरो, जेरी मारी कुरी मारी म्हणटाना. तूं सिल्वी जेजूची बावली ह्या पावली. देखून आज भाव भयणीनो, ह्या ल्हानशा भुरग्या मुखांत आमकां कळीत जाल्लें तें सत. आमी कोणाची कुरी मारी म्हणल्यार आमकां विचारया. म्हणजे एक कोंगणेंत आमी कोणाच्यो शेळयो, आमी कोणाचे बोकरे. आनी कितें जोर आसा, जब्बर आसा, आमी कोणाचे पाडे या रेडे. ती भास आमकां नाका नाका. कित्याक जेजून पेद्रूक सांगतना कितें सांगलें, तुमचो मोकर तर सर हे म्हज्या, सर हे म्हज्या, तिसरे फावटी सर हे म्हज्या बोकऱ्या. देखून आज कितले तुका गवळे आसात म्हणल्यार आमकां असं विचारया. आमी कितल्या गवळ्यांच्या अधीन आसा
ह्या पदवे काल आसा ह्या मुखेलपणा काल आसा म्हणल्यार आमकां आतां विचारया तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकच गवळी खरो गवळी नीज गवळी बरो गवळी श्रेश्ठ गवळी सर पदवेदार गवळी आनी तो कोण जावन आसा जुवांच्या वांजेलांत हांव सोदता आनी वळी 1 वाजच्या पयलीं वयर बरयलां थंयसर जॉन चॅप्टर 10 and verse 1 पयलें कितें बरयलां वयर बऱ्या गवळ्याची ओपार बऱ्या गवळ्याची ओपार ताच्या उपरांत 7व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां जेजू बरो गवळी कोण बरो गवळी देखून आमी म्हणटा जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक मोळ्या सर्गेंतावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका सुखोन गेल्ली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन पयस वचोंक सोडिनाका हें जाय जे तुजे आनी म्हणजे आमच्या मागण्या आयच्या दिसा ह्या जाग्यार ह्या तळार जेवच्या पांयान तळा तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन कितें कस पयस वचोंक म्हाका दिनाका सबार काळ सबार वर्सां आमी कोणा कोणाच्या हाताकाल बरो या खरो गवळी नासतना आमी शिंपडो नाशिल्ल्या तुमी आशिल्ल्यात ह्या हांव नेना पूण हांव आसलो 33 वर्सां पर्यंत पूण फाटल्या 31 वर्सां बऱ्या गवळ्याच्या हातांत सुरक्षीत बऱ्या गवळ्याच्या हातांत सुरक्षीत देखून आमी म्हणटा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका हांव खरेंच तुमकां सच सांगता न्ही सांगता ह्या सोम्याक हांवें म्हजो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या त्या घडयेंतल्यान ही घडये पर्यंत 31 वर्सां कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना संवसारी रितीन न्ही जें कितें ह्या संवसारांत आसतना तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय आपणाय जाय हें आमकां लाभा जाय मेळा जाय तें सकळ न्ही संवसारी रितीन न्ही संवसाराची इश्टगा संवसाराची संपत्ती संवसाराची ग्रेस्काय नांव पदवी अधिकार तें न्ही ते देवसराक संबंद जाल्ले तुमकां सत कळीच आसा जाल्यार कालच्या दिसाय तो उल्लेख केलो म्हाका नमस्कार केल्यार सकळ पूण जेजूक नमस्कार केल्यार तें कितें घेवन आयला सर्गींत हांव तें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता कितें कितें घेवन आयलो तो ह्या संवसारांत जल्म मारल्या वेळार कितें घेवन आयलो लुकास वांजेला वचो 2:14 कितें घेवन आयलो पळया लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक जेदना खऱ्या निजा देवाक आमी वळखता ताका महिमा दिता अति उन्नती आशिल्ल्या त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाक आमी महिमा दिता आनी शांती त्या दाळा तुका लाभता शांती शांती देवाक मानवल्यांक त्या मनशांक संवसारी आता तुमचे पैकी कोणाक शांती ना जाल्यार सीधा सांगता तुमी देवाक मानवंक नात खरेंच कोणाक हांगा बसयल्या तुमकां कोणाक शांती ना तर तुमी देवाक मानवंक ना मनशांक मानवाल्यान देखून तुमकां शांती ना कितें देवाचे उतर फोट जायना देवाक मानवाल्यान कितें बसयलां देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली बरोवन घाला
देवाक मानवाल्या घडयेत तुका शांती लाभता. देखून उडवली आमी म्हण शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा. देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती देता, शांती तुका मेळटा. देव तुका शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती देता, शांती तुका मेळटा. शांती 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 वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांयांत. देखून ही शांती घेवन आयला. बरो गवळी, नीस गवळी, खरो गवळी, एकच गवळी, श्रेष्ठ गवळी तो जावन आसा. कोण म्हळ्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकुया. जो असो शुभ वर्तमान स्वर 10 आनी वळू 27-30 पर्यंत. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. कोण ताचो ताळो आयकतात? कोणाचे बकरे ताचो ताळो आयकनात? ताचे बकरे माताचो ताळो आयकात. देखून हांव विचारता तुमकां, तुमी कोणाचे बकरे? तुमी कोणाक आयकतात ते तुमकांच तुमी सांगा. 33 वर्सां हांव जेजूक आयकनातलो, संवसाराच्या गवळ्यांक आयकतालो. हांव तांचो बकरो जावन आसलो. पूण फाटले 31 वर्सांत हांव न्हू आतां ह्या सोम्याक हांव वळखलां. देखून ताका आयकता, ताजो ताळो आयकता. देखून हांव ताजो बकरो. बकरो म्हणटा न्ही आमकां देखी ताज्या फाटल्यान, बऱ्या गवळ्या फाटल्यान ताजो ताळो आयकून. देखून जेजू म्हणटा म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता. कित्याक? ताजो बकरो जाल्यार तो तुका वळखता. आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखता देखून ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखना जाल्यार ते म्हज्या फाटल्यान येनात. तुमची सुनी माजर तुमच्या फाटल्यान येतात. कित्याक सांगा? तुमी ताका वळखतात आनी ते तुका. तुमची गोरवां तुमच्या फाटल्यान येतात, हेरां फाटल्यान वचना. कित्याक? देखून भाव भयणी तुमची भुरगीं आतां चिंतया, हांगा तुमी तुमच्या भुरग्यां सांगात आयल्यात. तो हांगा आयल्या उपरांत ती हेरां फाटल्यान येतात की तुमच्या फाटल्यान आसात? जावं हेरां भुरग्यां सांगात ती केळोन आसात, पूण हेरां फाटल्यान येतात की. असो संबंद कितलो तुजो म्हजो आमचो संबंद जेजू सोमें, तितलो तूं ताका आयकता. ताच्या फाटल्यान वेता जाल्यार, तो तुका वळखता जाल्यार. मुखार कितें म्हणटा जेजू? हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. त्या जाळा जिवीत दिता. सांगिल्ल्या प्रमाणे आयकल्यार न्ही म्हणजे न्ही आपयल्या तक्षण आयल्यार. आतां आमची सुनी आसात ते म्हणजे हांवें पळयलें जॉना ताका लाकीक व्हरून गेलो. थंय हातूं जुली आनी जॅकी थंय आसलें. तांणी तें दार काडलें, भायर आयले आनी हाजे सांगात हाज्या फाटल्यान गेले. हांव थंय आसलो, म्हज्या फाटल्यान येवनात. कित्याक म्हाका ती वळखनात. कित्याक हांव तांकां वळखना. हांव तांचे बरें जतन करूंक, तांचे काले खाण दिवंक, तांकां न्हाणोवंक आनी हांव वचना. ताणें आपयल्या तक्षण आयली, ताच्या फाटल्यान तूं गेली. चलून गेली वाडो खाण आयली ताच्या फाटल्यान. मार्गान येता येताना जाल्यार कोणी दुसरे आयल्यार तांच्या फाटल्यान वचनात, ताच्या फाटल्यान. आज पळया न्ही, जितलो तूं तांकां वळखता तितली ती तुका वळखतना ती तुका रावतात विश्वासी. मात्र न्ही तुज्या सांगाता ती केन्नाय तुज्या एकवटान, तुज्या मोगांत तूं सांगल्या बरी ती आयकतात. तुमी साबार व्हिडिओ पळयल्या जावं पळो न्ही बसेची. सुनी बस म्हणटा ना, उठ म्हणटा ना. कित्याक हांवें पळयला एक व्हिडिओ, म्हजे कडेन आसा तो म्हज्या मोबायलांत. हाका इगर्जे गेल्या वेळार सुन्याक गेला, ही दिमी घाल मागतना सुणे मुखले पांय दिंबयेर पडोवन मागता. आतां सुणे मागता म्हणटाना तुमी कोणा कडेन मागता म्हण सारी नाकात म्हाका. कशें आपलो धनी करता तशेंच. आतां तुका आनी म्हाका आमकां हांगा बरो गवळी कोण?
हांव तांकां वळखातां देखून हांव तांकां सस्नीक जिवीत दिता. बरो गवळी तुका सस्नीक जिवीत आसा. संवसारी जिवीत तुका खाली घडयेक मात्र. तूं आयलाय देखून बस जालें वस. पूण जेजू तुजे समें एका घडयेक तुजी जतन करूंक एका घडयेक देखून आमी म्हळें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका पासवो सरो मेळटा. सोमी म्हाका शेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत. सोमी म्हाका आपो. ज्या घडये तुमी जेजूक तुमचो बरो गवळी म्हणून स्विकार केला त्या दिसा तावन हो पासवो सरळ म्हळ्यार देवाचें उतार आमकां सुकलां गी सांगा. जिविताची झर आमकां सुकल्या गी. पूण संवसारी गवळ्यांक सोदून गेल्ल्यांक ती सुकल्या. तांणी बदलिल्ल्यात. एका गवळ्याक फाटल्यान वचून थंय मेळोना म्हणून आनी एका गवळ्या फाटल्यान वचून खंय खंय वचून तांकां चुकल्या. आजुनी ती कितें म्हणटात आलेमारी म्हणटात पळय. आलेमारी म्हणून गुत्ता तुमकां नोमॅडिक्स म्हणटा आमी. म्हळ्यार भोंवूनच आसात कोणा कोणा फाटल्यान. तुका आनी म्हाका आमकां हांगा तेवेची गरज आसा गी. देखून हांवें तें कंतार केलें. हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें. सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें. खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. धनदेरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस कायेंत हांवें सोदलें. धनदेरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस कायेंत हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें दिलें. क्षणीक गी तत्कालीक गी एका घडयेक गी. हांव 31 वर्सांत हांव तें जोडून आसा भोगून आसा तें अनुभव करन आसा. आनी तुमी जायतीं जाणां तुमकां कळीत आसा. ज्या घडये ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत हांव पडलो त्या दिसा हांव देखून हांव म्हज्या शेळयांक सासनीक जिवीत. तुमकां जाय गी नाका. संवसारांत आसतना मात्र गी हें मुखारसून वेता. यानी की भरोवन भरोवन तुमच्या मापान संपूर्ण जावन वेता परिपूर्ण जावन वेता. ससनाच्या ससनाक उरता तसलें जिवीत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां बसयता. कोणाक की न्ही म्हज्या शेळयांक म्हणटा कोण ताजी शेळी तूं जाय जाल्यार मात्र. काल कंतार म्हणल्यार आसतना आमी ताज्यो शेळयो जायना. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेल्ली परतून व्हड म्हाका पयस सरूंक दिनाका म्हणल्यार न्ही. ताका तुज्या मुखार तुजो श्रेश्ठ गवळी जावन तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार दाविदान कोणाक गवळी जावन स्विकार केलो. किर्तन 23 कितें म्हणटा
एकच किर्तान परत तुका आनी म्हाका आमकां दावीद जैते वोन जावंक दावीद 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसोवंक मात्र न्ही दाविदाक सर रितीन कितें जाय सगळें ताणें आपणावंक एकच कारण कितें तें आयका किर्तन 23 वळी एकतावन बरो गवळी वयर कितें बरयलां किर्तन 23 बरो गवळी बरो गवळी कोण सर्वेस्पर म्हजो गवळी कित्याक दाविदाच्या काळार जेजू नातल्लो आसलो पूण ताका जेजूची वळख नातली ताणें सर्वेस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो वय मू तो सर्वेस्पर बरो गवळी जावन मागीर जेजू थंय संवसाराक आयल्लो वय की न्ही आतां तो कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना उणें आसलें गे ताका सर्वेस्पराक ताणें गवळी केल्लो देखून कांयच ताका उणें ना खाण जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडार मात्रेणी शांती समाधान संतोश मोग मैपास गिन्यान समजणी जानवाय धैर्य बोळ भलायकी कितें ताका उणें आसलें कितें ताका उणें आसलें अशें कित्याक आमकां हें सत मानून घेवंक जायना भाव भयणीनो आमी संवसारांत शिंपडले हांव आमी संवसारांत हाच्या हाता काल ताच्या हाता काल ताच्या पदवे काल ताच्या अधिकार काल गुलामा बरी जियेत हांव देखून हें तुका आनी म्हाका आमकां सुकलें म्हाका सुकोवना बियान सुकचें ना देखून उडयली बावारीक सावन सांगलें तुमी ये हांगा जेजूक मेळोवंक जेजूक आयकूंक आनी जेजूक आपणावंक सुरूत हांव केदींगच कोणाक म्हणजे सशियोंक हांव सोडिना दिना कित्याक सोडल्यार हांव सुखीदार जाता तुमी सुखीदार जातात बदलाक सांपावला म्हणल्यार बरी हांव जेजू फाटलाव करता देखून तुमी हांव मुखार फाटलाव करून गेला देखून सोम्याक धरन सोम्याक पळोवन देखून तुमी आयल्यार आमी थंय पावता आतां वास मुखार सरस्प म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक मैदान सुकतें गेलां तुका 5व्या सरोवराचें मैदान न्ही बिकेचें इल्लें खावण्यांतान घालचें ह्या दिसांनी दुकरांक इल्लें पळय उश्टें घाल्ल्या बरी गोरवांक इल्लें उश्टें घाल्ल्या बरी जेजूक तुवें तुजो बरो गवळी स्विकार केला मैदान उक्तें केलां 5व्या सरोवराचें मैदान कितलें जाय तितलें तुवें कावयेत सगळो दिसभर तुवें सरोन 5वो सरव तुवें जोडयेत आनी शांत उदका लागीं शांत उदक नितळ उदक देखून तसो दावीद म्हणटा न्ही किर्तन 40:2 वळी एक जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता ताणें सरस्पराक ताजो गवळी म्हणून स्विकार केला देखून आतां 40:2 तूं किर्तनांत तो कितें म्हणटा जशें मेरू जशें एक मेरू वाळटे जरी चितळ डियर जिंके वाळच्या उदकाक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा म्हळ्यार अत्रेकचें म्हळ्यार त्या गवळ्या फाटल्यान आसा दावीद त्या गवळ्या फाटल्यान आसलो सरस्परा फाटल्यान देखून सरस्परान ताका हर एक तूं ताका झुजांत हर एक झूज तो जिखला गिना मागीर राय जावन 40 वर्सां इस्रायल प्रजेक ताणें चलय लागिना पळय न्ही सरस्पराच्या हातान पडा न्ही मनशाच्या हातांत आनी त्या गवळ्याक तुमी वळखा आतां पाटी किर्तन 23 म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता पळय न्ही ह्या गवळ्याच्या हातान पडला तुमचो आत्मो जिवाळ जाता बा म्हयन्यानो पूण संवसारी मनशाचे आत्मे पळय शेळिल्ल्यात पूण खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडटा तुजो आत्मो जिवाळ जिवाळ म्हळ्यार घट्ट निट्ट फिट्ट तरणाटो गरुडा बरी त्राण आत्म्याचें कुडीन जावं प्रस्कत पूण आत्म्यांत बळवंत म्हज्या आत्म्याक तो नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता ताच्या नांवा खातीर तो विश्वासी तो प्रामाणीक तो तुका आनी म्हाका आमकां आड वाटेन चलयना हांव स्वाट म्हणून सांग दाखयल्या म्हणून काली सांगलें न्ही आनानिया खंय वच म्हळें नीट वाट नीट बिदी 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 म्हळ्यार वाट हांगा बळयेक ते 4 बिदी आसात 4 वाटो सांगात मेळटा सर्कलांत 4 बिदी म्हण नांव दिलां आमकां 4 बिदी गेल्यार 4 काडे जाता आमकां नीट बिदी एकच बिदी ती नीट आसली खंयची ती अंस वाट म्हणली ती एकच वाट हांगा खंयच्या वाटेन चलयता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता नितीची वाट
आमी हे अंगात पळल्यार आतां सुमार जाणांक हांव पळयता बदलितात संवसारीक गोवळ्या फाटल्यान आसात देखून आज ह्या सभेंत फाल्यां त्या सभेंत आनी त्या पंगडांत ह्या पंगडांत तांची वाटच चुकल्या. पूण जेजू कसो तुवें तुजो बरो गोवळी म्हूण स्विकार केलाय तर नीट वाट नितीची वाट आनी कलक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. पळय न्ही काळोख आसो न्ही बोंतो न्ही कित्याक उजवाड तुजे आसा जेजू कोण जावन आसा गोवळी मात्र न्ही जेजू बरो गोवळी जावन आसा जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आसा जेजू देवाचो खरो मोग जावन आसा जेजू शांतीचो कुंवार जावन आसा जेजू संपूर्ण मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें निमा निवळ बाप आनी हांव कितें बाप जावन आसा तो जेजू जावन आसा. काळकें पालकें आसो न्ही काळोखाची खालकी रात आसो न्ही अमावासेची रात या महालय अमावास्या या काले म्हणटा तो शिवरात्री आसो न्ही कसलेंच वायट हांव भियेना. खंयच्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. देखून आमी म्हणटा काळक्या पालक्यान चलताना वायटाक हांव बिलकुल भियेना सोमी आसताना ताजे बेत आनी दांडो म्हाका धैर्य दिताना. पळय कशे एक शब्द घाल्यात पळय काळकें पालकें आसूं दी काळकी रात आसूं दी हांव भियेना. कित्याक भियेना कित्याक म्हजे कडेन AK-47 आसा. वय कित्याक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तो आसा तुजी राखवण करूंक. दाविदा बरें कळीत आसलें तो बकऱ्यांचो गोवळी जावन आसा कशें ताज्या शेळयांक बकऱ्यांक ताणें त्या वागाच्या घासांतलें त्या असल्या आस्वेलाच्या घासांतलें ताणें राखलां तर वो सोम्याच्या हातांत पडटा सोमी ताका राखनांगी. जितलो तो विश्वासी तुज्या हाताखाल आसलेल्यांक तितलो ताजे वनी कितल्या की चड मापान विश्वासी तो भाव भयणीनो. हाज्या म्हज्या अधीन दिल्ल्या तुमकां विश्वासी ना तर तो कसो म्हाका विश्वासी रावतलो. दाविदाक बरें कळीत आसलें मैजेकी बरें कळीत आसलें 40 वर्सां तो जेत्रोचे बकरे चलोवन आसलो वय मू ताज्या हाताखाल कितें दिल्लें बकरे दिल्ले ताज्या मांवान वय मू. उपरांत त्या सरस्पर देवान मैजेच्या हाताखाल कोणाक दिल्लें इस्रायल परजेक दिल्लें चलोवंक. पळया न्ही पेद्रूक पयलें ताज्या बापायन माश्ली धरूंक दिल्लें वय मू. ह्या बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत पडल्या उपरांत याच पेद्रूक जेजून कितें सांगलें तुमचो मोग करताय तर सरे म्हज्या शेळयांक ती जबाबदारी दिल्ली. आज बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत तूं आसाय तुज्या हातांत ताच्यो शेळयो तुका सोरोंक दिल्या जाल्यार ही जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या. देखून हांगा 7th आसल्या हर एकल्यांनी ही जबाबदारी पाळूंक आसा. 7th आसल्या हर एकल्यांनी ह्या त्या गोवळ्यान ह्या शेळयांक सोरोवचें काम म्हाका दिलां. सोरोवचें काम हांव तांचो गोवळी न्ही काल सोरोवचें काम दिलां. त्या जतनायेन आमी चलोवंक आसा आनी तांच्या सोरोवाच्या त्या मैदानार तांकां व्हरूंक आसा. आनी तें मैदान कितें पासो मैदान कितें देवाचें उतार आनी जिविताची जर कितें नितळ उदक कितें आत्म्यांत वळची पवित्र आत्म्यान घेवंक आसच्या. आयकोन जॉन सुवांजेला 7:34 जॉन 7:34 तांच्या काळजांत उमाळटल्यो जिविताच्यो जरी कसल्यो जरी जॉन 7:38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. नितळ जरी उदकाच्यो जरी जिविताच्यो जरी कृपेच्यो जरी शांतीच्यो जरी मोगाच्यो जरी जन्म्याच्यो जरी आत्म्याच्यो झरी वाळटली. देखून हांवें तें कंतार केल्लें सर्गींत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर. सर्गींत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर देता जिविताची झर. शांत उदका लागीं तो व्हरता मात न्ही काळक्या पालक्यान हांव आसलें कसल्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक सरस्पर म्हजे सवें आसा. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. ताजी बेत काडी ताजो दांडो ताजी पदवी ताजो अधिकार दांडो खंयच्या सुच्यान रक्षण. देखून वाटेन पळय सकाळीं वॉक करतले तांच्या हातांत एक दांडो आसाचे कित्याक नांदे पेट्यान तुका
सापतात म्हणून तुझ्यो दांडो पळोवन ते धांवतात खंय. आनी आतां थोडे फावटी एडवर्टायजमेंट येता ना, काल एक ल्हानशें एक आसा, एक काल बटन दामल्या पुरो एकदम लांब जाता आनी तुज्या हातान ती गट्टी एक रॉड जाता खंय. कोणी आयल्यार मारल्यार ती तुटना, धरणीक मान पळयल्यार ती बेंड जायना. तसले एक हातेर, पूण आमकां तें हातेर नाका. कित्याक? तुजो दांडो कोण? तुजी बेतकाटी कोण? हां, जेजू. उडयली भावान उल्लेख केलो न्ही, एलिशान सांगलें न्ही कितें म्हणून, गेहाज येवन सांगता ना, ताका दिसना तूं, पूण एलिशाक तांच्या वरवीं जायत्या की चड वांट्यांनी आमचे सांगत आसात म्हणून. कित्याक? देव आपल्या दुतांक धाडटलो वय की न्ही. किर्तन 91:11 कितें म्हणटा? तुजे पांय पात्राक आदळ नाशें तुका उखलून धरूंक मात्र न्ही, तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, सगळ्या वाटांनी राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. ताजी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ही फौज तुका आनी म्हाका आमकां दिसना. ताजो दांडो मात्र न्ही, ताजी बेतकाटी मात्र न्ही, ताजें संरक्षण तो अशें दिता. ताज्या आंजांक देवदूतांक ना. देखून आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक, ह्या मागण्याचलच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक, आमी सोलोंच्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक, व्हडली फौजूच आमची राखण करूंक तो धाडटा. आतां पाटयेवन मुखार वास. म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटा. व्हडली भावान सांगलें न्ही, तुज्या दुस्मानाक तूं सोदतलो तो खंय आसा म्हूण तुका कळचें ना म्हणून, खंय पावल्यात खंय गेल्यात म्हणून. आनी आसा जाल्यार तांकां धरणीर बसाचें करतलो आनी तुका वयर बसून मेजार जेवतना दुस्मानच्या दोळ्या मुखार तुका एक कळ्ळें मेज, जेवणाचें मेज, आनी तुजे दुस्मान लजेक पडटले. मात्र न्ही, तुका मागीर कितें तुजें मातें तेलान मागतलो खंय, अभिशेक करतलो तुका न्ही. म्हजे माते तेलान मागताय. तुज्या माथ्याक बरें तेल घालून रगडितलो म्हण न्ही. मागणी म्हळ्यार कितें? अभिषेक. अभिषेक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक माथ्यार. म्हजें पात्र भरोवन वता. म्हजें पात्र म्हळ्यार कसलें पात्र? हांवें सांगलें कुरपेचें पात्र, मोगाचें पात्र, जनवाचें पात्र, सगळें काकुळतीचें पात्र, सगळें स्वताचें नितीचें सगळें पात्र भरोवन भरोवन ओमतले. दीस वेता वेताना सोम्या कसो तुवें तुजो बरो गवळी स्विकार केल्याक उणें जायना बाबून. दीस वेता वेताना सगळें सडत वेता, वाडत वेता, संपूर्णायक पावता. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें इल्लें इल्लें दिवंक, मातशें मातशें, थोडें थोडें, बिकेचें दिवंक. कितें दिवंक? भरोवन भरोवन ओमतोच्या मापान तें दिवंक. म्हणजे पात्र भरोवन ओमता सगळ्या म्हज्या आनी जिवितांत. पळय न्ही, एका घडयेक न्ही, सगळ्या आहा तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. हाजे पयल्यान तुमकां हो दाखलो दिल्लो. एक सभा आसली, सभेर एकलो बरो गायक आसलो आनी सगळ्या मुखार म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो आयलो आनी हेंच किर्तन ताणें गायन केलें. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून. सगळ्यांनी ताळयो पेटल्यो, सगळ्यांनी ताळयो पेटोवन इतल्यो ताळयो पेटोवन व्हडल्या ताळ्यान भोवमान ताळयो पेटल्यो. ताजे उपरांत एकलो प्रायवंत म्हातारो येवन म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो हेंच गायन करता. आनी तो गायन करतना सगळो लोक थटक निशब्द, आवाज ना कोणाचो. पयलें असो गायन करतना सगळो ताळयो पेटताले, बरें ताजे सांगत आसताले, नाचताले, उठताले. पूण हो जाणटो येवन हेंच कंतार करतना सगळो निशब्द. मागीर उपरांत विचारलें गे एमसीन, न्ही ताणें हें करतना लोक खाली ताळयो पेटतालो, पूण तुवें करतना अशें चीत दिवन खान दिवन तो आयकतालो, कित्याक म्हणून. त्या जाणट्या प्रायवंत आबान सांगलें खंय, ही नोज द सॉंग, आय नो द शपर्ड. ताका खाली कंतार कळीत आसा, म्हाका गवळी कळीत आसा. आतां ही कितें म्हणटा जन्म तुका, ही हो संबंद तुजे कडेन आसा. सभा जाणां देवाचे उतार कळीत आसा जावं पुरो, पूण तुका तूं गवळ्याक वळखता गी. त्या दाळा गवळ्याक वळखले जाल्यार तुजो संबंद गवळ्या तो इतलो कितें म्हणटा ते गाडा म्हणटा. गाडा म्हळ्यार गूंड, थीर, दृढ. आनी तशें तुका कळना जाल्यार हांगा मुखली वळ कितें म्हणटा 25 सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग, तुजी दया तुजो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. म्हळ्यार म्हाका दुसऱ्याची गरज ना.
दुसऱ्या गवळ्याची म्हाका तुका गरज ना, कित्याक सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया, तुजो मोग, तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजें सत, तुजें बळ, तुजो आत्मो, तुजे सकत म्हाका सांगात दितली. सांगात दितली. सांगात वचू सांगात हांव जोडून आसा 31 वर्सांत. देखून आज हर एका म्हज्या शिकोवण्यांत ह्या प्रमाणे तुमकां ताका मुखार दवरून ताची जाया ताच्या हिंडांत येया, ताका विश्वासी रावा म्हणून बोबमान हांव सांगून आसा. आतां फाटीं वच हाच्या शुभ वर्तमानीक. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. हांव ताका सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे ना. ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार तुमचे नाश केदींकच जावचे ना. हेर गवळ्यांच्या हातान पडल्यार तुजे म्हणजे आमचे नाश निश्चित. शक्य का? या जेजू म्हणल्या बऱ्या गवळ्याच्या हातान तूं पडलाय तर तुझे आनी म्हजे आमचे नाश केदींकच. पूण त्या जेजूक सांडून संवसारी गवळ्यांच्या फाटल्यान तूं येता, तांच्या हातान तूं पडताय, तुझे म्हणजे आमचे नाश निश्चित, गॅरंटी. देखून आज भाव भयणीन असलो निर्णय घेया, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, न्ही कोणाचोय. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, केदींकच आनी कोणाचो नाही जावचो ना. कोणीय तो आसून, केदो व्हडलो आसून, बेश्टो दी. काल भावा अँड्रू नांगांनी मानी कालच्या दिसा सकाळीं शिकोवन दिताना सांगलें, म्हजो जेजू सनातन, म्हजो देव सनातन, हें सत उसारोंक हांव भियेना, कोणा मुखार भियेना, म्हजो जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणलें. आयकलें तुमी काल? हाका म्हणटात जेजू सोबें तुवें घट्ट निट्ट फिट्ट जावन ताज्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अर्थ. तो एकलोच, ताचे बागार दुसरो ना. आमी म्हणटा न्ही, ताचे बागार हेर कोण आसा, सा मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो देवे. आता जेजूक आमचो सरस्परो एकलोच गवळी म्हण, श्रेश्ठ गवळी म्हण, बरो गवळी म्हण स्विकार करचे म्हळ्यार धर्म स्विकार करचो न्ही. कालच्या शिकोवण्यांत हांवें गुणायन तुमकां सांगलां, धर्म आसल्या बरीत आसूं दी, जात आसल्या बरीत आसूं दी, तुजी भास आसल्या बरीत आसूं दी, तुजो जागो आसल्या बरीत आसूं दी, तुजें नांव आसल्या बरीत आसूं दी, कांय बदलची गरज ना. कितें बदला जे जेजूक बरो गवळी म्हण स्विकार केल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची जिणी बदला जे. तुका म्हाका आमकां नितीच्या वाटेन चलतना हांवें तुवें आमी नितीच्या वाटेन, प्रामाणीकपणाच्या वाटेन बरी शिकोवन दिली भावान. आतां जिणी बदलास. कितें जालें मुखार? म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटात हें दिला, एश्युरन्स दिला. आमी ताज्या हातांत पडल्यार आमी ताजी आस्त देखून वरते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां देखून ताज्या हातांतली तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणाय वरवीं जावचें ना. केदो व्हडलो येवन दी ह्या संवसाराचो, केदो व्हडलो पदवेदार येवन दी, कोणाय वरवीं जावचें ना. खंयच्या वडिला वरवीं जावचें ना, खंयच्या श्रेश्ठ ह्या जाका वरवीं जावचें ना, खंयच्या धर्मांत आसल्या कोणा वरवीं जावचें ना. देखून आज वो भावार्थ भाव म्हण मात न्ही, वो संबंद जेजू सवे. खंय गेल्यार रे तो म्हज्या सवे, हांव ताजे सवे. कोणूच ताका म्हजे तान वोंड काडूंक शकचो ना. कित्याक? तांकां म्हज्या अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्तम प्रास व्हरतो. कोणे ताच्या अधीन करून दिला? पुताच्या हातान घाला कोणे? देखून हांवें म्हणलें, बापान दिला पुता अधीन, पोतान केला आत्म्या स्वाधीन. बापान दिला पुता अधीन, पोतान केला आत्म्या स्वाधीन. बापाच्या पुताच्या एकवटान सुनतो सांजे, बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोसा. ताज्या हिणांत आसल्या संतोश. खावंक आसा, जेवंक आसा, पियोवंक आसा, न्हेसोवंक आसा, हांसोवंक आसा, नाचोवंक आसा, उडोवंक आसा, गायन करूंक आसा, संतोश पावोवंक आसा. होरेत सांगत आसतना उपासना बदलाक पोट भरून जेवंक आसा. नाका संतोश? कित्याक बापान तांकां म्हज्या अधीन दिला, देखून म्हज्या हातांतलो तांकां कोणूच काडूंक शकचो ना. आनी बापाच्या हातांत थावन तांकां वोंड व्हरूंक
कोणाच्यानच जावचे ना. आता म्हज्या हातांतलोच कोणा करूंक जायना आनी बापान दिला बाप आतावनी तांकां विंगड करून कोणा वरी जावचें ना. कित्याक जावचें ना? हांव आनी बाप एकच. बाप आनी पूत एकच. तूं पुताच्या हातांत असल्यार बापाच्या हातांत आसल्या बरी. कित्याक बापानच तुका पुताच्या अधीन दिला, स्वाधीन दिला, तुका सुरक्षीत. कित्याक काली सांगलें आमी क्रिस्ताची, क्रिस्त देवाचो. देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली कोणाच्या एकवटांत आसात? हां, देखून जेजून म्हळें हांवूच तें दार जो वंजला वस 10 आनी ओल्ड 9 ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9. हांवच ते दार. आतां कळलें दार. हांवूच तें दार म्हणटाना त्या वचनांत दुसरी तिसरी आनी चवथी ओळ ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 2, 3 and 4. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, ह्या दारांतल्यान भितर सरता. जेजू म्हणल्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. ह्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवळ दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलोकन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सट्टांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखतात. ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. ताजो ताळो आयकतात मात ताज्या फाटल्यान वेतात. आनी गवळीच्या दाळा फाटी रावना. गवळीच्या दाळा आनी फाटी पळयना. फाटी पळोवची गरज ना. तुमी पळयलां गे ह्या बोकऱ्यां सरयतल्यान पळयलां गे ते फाटल्यान हें करतात न्ही. थोडे कडेन ते फाटल्यान टाक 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 करतात. जे आतां मोबायल आसा देखून तांकां बोकऱ्यांचे कांय शेळ्यांचे कांय पडून वचूना. ह्या काळार गवळी आसात पळय ते बोकऱ्यां फाटल्यान ना, मोबायला फाटल्यान आहात. मात्र न्ही हे सेक्युरिटी म्हणल्यार पळय वाटेर म्हळ्यार लोकांचे सेक्युरिटी खातीर रावल्यात पळय ते लोकांक पळयनात. एक्सिडंट जावन मेल्ल्या उपरांत मागीर तांचे मोबायल बोल्सान दवरून येतात. पण पयलें तशें नासलें. तुमी पळयल्या ते VIPचे कितें म्हणटात सेक्युरिटीक पळयल्या. ते आमच्या पिन्ना बरी जयललिताचे ग्लास 2 कित्याक आसात? त्या दोळ्यांचे दिश्टी खातीर तेणें दवरलां. कित्याक? कित्याक? लोकांक कळोन वचो ते कोणाक पळोवन आसात खंय पळोवन आसात म्हणून. पूण तांची दोळ्यांची दिश्ट 360 डिग्री म्हणल्यार बरी घुंवूनच आसता. देखून तांची दिश्ट ठेवलेली आसता. किर्तन म्हणटा देखून तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट तशी ठेवलेली आसा. जे किर्तन 34 आनी ओळ 5 ऐका. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर तुमची नदर घाला आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदेंच घालची नात. देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसो म्हळ्यार दवरलेली आसो म्हणून. देखून दाविदाची दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली? Acts chapter 2 verse 18. Acts 2:25 sorry. Acts 2:25. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. देखून गवळी मुखार वेताना शेळ्यांची दिश्ट गवळ्याचेर आसल्या ती आडवाटेक वेता. ते खंय गवळी येता ताच्या फाटल्यान ते वेता वय मू. कित्याक वेतात? कित्याक वेतात? तो बरो गवळी तांकां बऱ्या जाग्यार आपोवन व्हरता. 5व्या सरवार आपोवन व्हरता. नितळ उदकाचेर आपोवन व्हरता वय मू. नितीच्या वाटेन चलयता वय की न्ही. उडोवला आमी आयकलें कितें पुरो बसयला म्हणून. देखून तो हांगा जुवांस म्हणजे 10 आनी ओळ 7-10 ऐका. जॉन चॅप्टर 7-11 ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 7 to 11. देखून वयर कितें बरयलां? जेजू बरो गवळी. जेजू बरो गवळी. देखून हांवें तें कांतार केलां हिंदींत. येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन, जीव जल देता है जीव जल. हरियाली हरियाली जीवन में हरिया. जीव जल जीव जल जीव जल. नाही आहात मास मुखार 7व्या वळींत. देखून जेजू परत्यान म्हणालो सतच हांव तुमकां सांगता. सत सत सत. हरियपटी जेजू सांगता सत सांगता. सत सांगता.
सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचे दार. हांव तें दार. आमी बोकरे आमी सुरक्षीत जाग्यार वचून पावचे जाल्यार दार कोण? आनी कसलें दार? बुजोवणेचें दार, बुजोनदार. काकुलतीचें दार, काकुलदार. सोडवणेचें दार, सोडवणदार. नितीचें दार, नितीदार. आनी सांगा, पदवेचें दार, पदवेदार. समाधानीचें दार, कोलेदार. पळय खंयसर जेजू न्ही आमकां तेंकां दार न्ही. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. जेजू सोड, जेजू दार, जेजू काकुलदार, जेजू पदवेदार, जेजू जेजू बुजवणदार, जेजू जेजू पदवेदार. बुजवणेचें दार, काकुलतीचें दार, सोडवणेचें दार, पदवेचें दार, नितीचें दार. आनी खंय पळय दार येता तें सकट तो जावन आसा. देखून तूं कितें मासलें तुवें? बोकऱ्यांचें. हांव हांव बोकऱ्यांचे दार. बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयलेले सर्व सोर आनी लुटकार. कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय वटलां तांक न्ही, पयले आयिल्ल्यांनी. आतां पयले आयिल्ले म्हळ्यार तुमी समजाचें, पयले येवन तांचो धर्म स्थापन केल्ले. पयले येवन लोकांक तांचे थंय ओडूल्ले, या तांच्या संस्थाक हाडिल्ले, या तांच्या कितें त्या गुंपाक हाडिल्ले. आनी आतां जाल्यार कोणी करता जाल्यार तेंच ते कोण? सोर आनी लुटकार. हें एक उडास दवरा. कोणी तुमकां तांचे थंय ओडता जाल्यार, हाडटा जाल्यार ते सोर, ते लुटकार. हांगाच आसा तुमी थोडी. तुमी खुद्द म्हाका सांगल्ली तुमच्या संवसारीक गोवळ्यान म्हणलें खंय आमच्यो शेळयो, तुमी आमच्यो शेळयो. जेजून पेद्रू सांगतना सर तुज्या शेळयांक म्हणून सर रे. जोच्या शुभ वर्तमान 21:15 जावन ऐका. जेवन जातस जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो, सिमांव जो आमच्या पुता, हांचे प्रसर तूं म्हजो मोग करताय की? ताणें जाप दिली, वै सम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका सांगले, म्हज्या शेळयांक सर. तुज्या शेळयांक सर. म्हज्या म्हजो मोग करता जाल्यार तुज्या शेळयांक सर. म्हज्या शेळयांक सर. म्हज्या शेळयांक सर. एक गवळी एक हिंट जायची सगळ्या संवसारात. आतां गवळी कोण? तूं म्हजो मानता तुज्या सावळेंत हांव. तूं म्हजो गवळी म्हूण सांगता, तुज्या त्या सावळेंत हांव रावता. हसीत हांव, वंदीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा हांव. हसीत हांव, वंदीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा हांव. आतां वास. हांवच तें दार. हांवच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका सरवी मेळटलो. कळ्ळें न्ही? ना बांदून घालना जेजू तुका आनी म्हाका. आमकां ताचे सांगात आमी भायर भितर वेतले. हांव दुसरे गवळी तुका बांदून घालतले. हांगाच ह्याच कांब्याक, ह्याच जाग्यार, ह्याच वाटलेंत, ह्याच बालदेंत. समजता तुमकां? वाटली म्हळ्यार पेट्याक दवरल्या वाटले बरी तित्त वाटले तुका दवरतले. ताका बांदल्या कांब्याक बरी तुका तत्त कांब्या बांदतले. पूण जेजू बरो गवळी जाताना तो ताचे सांगाता भायर भितर वेतलो. ताका सरवी मेळटलो. आनी भायर भितर वेताना थंय आण घाललें मात्र न्ही, खंय तुका बरें आसा ओडो सांगला न्ही. 5व्या सरव आसचें तुका हांव सर येता म्हणून, नितळ उदका आसचें तुका हांव पावयता म्हणून सांगू नाय. बरो सरवी तुका मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, भरोन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. बरो गवळी तुका जिवीत दिता. आनी जिवीत म्हळ्यार कितें? हांगा वस्ते रितीर केल्ल्याक बरें कळीत आसा. कित्याक पयलीं आयिल्ल्यांक हांव केदां म्हणजे जीव आसा तुजे थंय, जीव आसा म्हजे थंय, पूण जिवीत ना.
जिवासा तुजे थंय जिवासा मुजे थंय फोन जेवेत ना तेदा हांगा 5 दीस रिती वस्ती रिती केल्ल्या उपरांत कळ्ळें वय हांव जीव मात्र आसलो म्हजे थंय जीव येतनातलें हांगा जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही जीव बापान दिला जेजू तुका आनी म्हाका आमकां पासवो सरव दिवन नितळ उदक दिवन म्हणजे सर्गीचे राजत घेवन ताजो पाटलाव करतल्यांक ताजो ताळो आयकतल्यांक ताका सत मानतल्यांक जिवेत दिता जिवेत दिलाय जेजू जिवेत दिलाय उधारपणा तोवें जिवेत दिलाय जिवेत दिलाय जेजू जिवेत दिलाय उधारपण जिवेत दिलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उधारपणा तुवें जिवीत हांव आयलां जिवीत दिवंक बरो नोमतोंच्या मापान शुक्राराचे मात्र दिवंक बरो नोमतोंच्या मापान ना सोनवाराचे मात्र दिवंक केवळ वस्ती रितीरेंत मात दिवंक आतां ग्रोथ रिट्रीट आसा त्या वेळार मात दिवंक आं केदाळा बरोन बरोन नोमतोंच्या मापान थिंग मेलो मोड ताच्या सांगता भायर भितर वेताना हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार हर एका काळार हळूहळू तुमी आयकले न्ही कालक्या पालक्यांत आसल्यार हांव भियेना कित्याक ताजो दांडो आनी ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात कित्याक सरस्प म्हजे सवें आसा आनी 11वी वळ कितें म्हणटा हांव बरो गवळी परत्यांचे सांगता हांव सुतो बरो गवळी बोकऱ्या पासत आपलो जीव दिता त्या ताणें सांगलें ताणें हें रुजू केलां ना आपल्या शेळ्यां पासत आपणाक सत मानतल्या पासत ताणें जीव दिला की ना रगत वारेला की ना कुर्सार मेला की ना मागीर ससण्याचें जिवीत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां जण दिलां किच्चीत तुका आनी म्हाका आमकां दुबाव आसूं नजो जेजू शिवाय दुसरो कोणूच गवळी तुका म्हाका आमकां आसूं नजो आसा जाल्यार ते काली सरवाक म्हणून दवरलेले कामागार सेवाक ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार कितें जाता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पयलीं आयकोवया आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें आयकता उगडपणच्या बुकांत 7 वळ 9 तावन 17 पर्यंत Acts chapter 7 verse 9 to 17 लेखमीत ना तितलो लोकांसमो हे जातस पळय न्ही आतां खाली हांवें सांगलां ह्या विशयांत उल्लेख केला हांवें ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्या वेळार तूं गवळी तुका तुजी जात बदलूंक सांगना तुजो देश बदलूंक सांगना तुजो वेस बदलूंक सांगना तुजी भास बदलूंक तुजे धर्म बदलूंक कांय सांगना कित्याक जेजू ह्या संवसारांत धर्म स्थापन करूंक आयिल्ले ही क्रिश्चानिटी म्हणून सगळ्यांनी धर्म मुखार दवरला जेजूक मुखार दवरच्या बदलाक देखून आमच्या नॉर्थ भारतांत उत्तर भारतांत आतां कोणी धर्मा विशयांत उलयना येसू भक्ता म्हळ्यार हांव कोणाचो शीस आमी जेजूचे शीस पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो हें सत सरकार धर्म नात जात ना भास ना देश ना आणखीचे कुळी ना जनांगा नात बदलाक शेळ्येक वळखाल्ले देशांत हांव भासांत हांव जनांगांत हांव कुळयेंत हांव आतां आयक लेख मीत ना तितलो लोकांचो जमो हे जातस कोणाच्या निमेसूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांसमो हांवें देखलो लोकांसमो ह्या लोकांसम्यामध्ये कोण परे आसले तांतू सर्व देशा भासांचो अमेरिकानी आसले रशियानी आसले इंडियाचे आसले कर्नाटकाचे आसले मात्र न्ही कर्नाटक आनी दक्षिण कर्नाटकाचे आसले मंगळूर तालुक्यांतले आसले बेलतंगडे तालुक्यांतले आसले कारकाळा तालुक्यांतले आसले खंय मुल्की नगर पंचायताचे आसले हांगा खंय किलपाडी गांवांत आसले पुनारूर खंय केन्निगोळी टावन पंचायतांत आसले समजता तुमकां पूण आसले कोण सर्व देशांचो भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो तो लोक जात बदलो ना तांणी धर्मी बदलो कांय ना तांचें जिवीत बदललें कशें बदललें मागीर तुमकां कळटा 13वी आनी 14वी वळ
ते कित्याक आसले थंय उपरांत कळटा. तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा तळे घेवन सिंहासना आनी शेलये समोर उबो आसलो. नेसान मात्र धवी नेसन जाल्ले तांची. कित्याक तांची नेसान धवी जाल्ली म्हणल्यार मागीर आयको मेळटा तुमकां. कशें संवसारान न्हेसता तशें कोणूच नातिल्ले. तुमी हांगा बरें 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 कलरफूल कलरफूल वंडरफूल आनी पळय घाला पळय पॅटर्न आनी घालन तुमचें डिजायन आनी पळय तें कांय ना थंय. पण सकट धवे न्हेसवन आसले आनी काजरा ताळे. आतां काजरा ताळे म्हणटा तुमकां उडास येता की जेरुजालेमान स्वागत केलं वय मू. थंय त्या नव्या जेरुजालेमान ती काजरा ताळे तांच्या हातांत आसात खंय नवे धवे नेसन ती न्हेसोन आसात खंय आपल्या हातांनी काजरा ताळे काण घेवन सिंहासना आनी शेलये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोबमान म्हणटलो तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन तारण शेलये तारण बापा वडोल जेजून म्हळें बाप आनी हांव आनी हांगाय पळय बापाक विंगड करूं ना जेजून. तारण आयलां बापा तावन तारण आयलां शेलये तावन. कित्याक शेलयेक धाडिल्लें कोणें पुताक धाडिल्लें कोणें बापान स्वय मू. मग पुता सो एकवटलेल्यांक आपणा सो एकवटायलां कोणें पुताच्या हातान दिल्ली बापाच्या हातांत आसा म्हणून उडोवन आयकलें वय मू. पळय तारण सिंहासनाचेर बसलेल्या बापा तावन तारण आपल्या शेलये तावन. सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले. देवदूत आसात खंय मलगडे आसात खंय आनी 4 जिव्यो आसात खंय वय मू. सर्गींची फावजूच थंय आसा मात्र न्ही उपरांत आमकां आयको मेळटा मुखली वळयतावन ते कितें करतले. सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले. सकड साश्टांगी सरपडतात साश्टांग नमन करून बापाक मासिया आमच्यो बागोन देवाक वाखनया साश्टांग नमन करून बापाक मासिया तकल्यो आमच्यो बागो वाखनया. ते मागीर म्हणया आराधना वेळार सकडांक कितें दिमेर पडोवंक आसा. हाजे पयलीं सांगलां न्ही फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत वस्वर 2 आनी 11 10 आनी 11 10 and 11 अशें ताणें खुशी वेली बागवासय म्हूण ह्या नांवाक सर्गीच्या राजा बागवासय म्हणून ह्या नांवाक हरी एक दिंबी ह्या गवळ्याक श्रेष्ठ गवळ्याक खऱ्या गवळ्याक नीज गवळ्याक बऱ्या गवळ्याक ह्या बागवासय हरी एक दिंबी स्वर्गार आसल्यानी संवसारांत आसतानाय आनी पाताळांत ती आनी परगटीसय म्हूण हरी एक जिबेन तेंच जावन आसा. हांगा मालगड्यां सवें 4 जिव्यां सवें देवदूतां सवें कितें जाता. सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले. सकड सरपडल्यांत सिंहासना समोर म्हणजे सरस्परा मुखार शेळये मुखार सरपडली आनी देवाक आराधन करून म्हणाले. वैते आशीर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोल आमच्या देवाक. चक्कर तुकास मान महिमा पदवी राजवटकी अधिकार सगळो किंचित ना आपणाक तुका ह्या म्हाका आमकां हे भाग आमी जोडीचे जाल्यार संवसारांत ना हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पडटा आसूं नजो. बदलाक वडोली सांगलें न्ही की ही मस्ट इनक्रीज अँड आय मस्ट डिक्रीज. जो वंजेला वचवर 3 and 30 ताणें वाडत वचत जाय आनी हांवें ल्हान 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 जायती जाय. जो बाबतीसान म्हणलें ती उतरां आयका जॉन 3:30 तो वाडत वचत जाय हांव ल्हान ल्हान जायते जाय. ह्या गवळ्याक आमी मुखार दवरचे दाविदान मुखार दवरलेल्या बरी. आतां ताच्या फाटल्यान आमी त्या सताच्या नितीच्या वाटेन चलायचें ताणें वाडत वचचें. आतां त्या दाळयें भाग तुका म्हाका आमकां मेळटा सर्गीच्या राजांत सरपडचें भाग आराधन करचें भाग नमान करचें भाग. तें एकलें न्ही भिये नाकात. हांगा आमी हायकोर्टांत आसा जाल्यार थंय त्या हायकोर्टांत बारीक सणांनी तेंच सांगलें न्ही ताजी आशा म्हजी आशा आमच्या हर एकल्याची आशा तीच जायची. कितें ती आशा. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें. हांगा ताजे सवें आसन जाल्यार थंय ताजे सवें आमी
आसतल्या खंडित आसतल्या या लेख मिथनातल्या त्या लोकांक सांगता आमी सरपडतल्या आराधन करतल्या आनी कोणाक हें बाग फावो जाता मुखार ऐका तेतवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान मुझे लागी विचारले दोवे दगले घाल नासात ते कोण ते खंय तावन आयल्यान अरबी म्हणून चिंती नाकात हांगा धवे न्हेसल्यार थंय पर आमकां धवे न्हेसोंक मेळटा चिंती नाकात ते धवे न्हेसतात तांच्या बायलो काळे न्हेसतात ते तांकां सोडूल्लें पूण ह्या दर्शनांत धवे न्हेसले कोण ते हांवें जाप दिली हांव नेणा धन्या हांव नेणा दर्शनांत पळयता सकट धवेंत न्हेसोन आसात देखून हांवें सांगलां धवें खंयच्याक सुचन पवित्रपणाक भाग्यवंतपणाक कसलें अशुद्धतेय भितर सरचें ना म्हणून हाच्या पयलीं सांगलां उगडपणाच्या बुकांत वचर 21 आनी वळू 17 की 27 17 27 Revelation 21:27 पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतू प्रवेश जावचे ना देवाचें उतर सांगता बश्ट जाल्ले कितेंच थंयसर प्रवेश जावचे ना देखून ते धवे न्हेसलेत दिसतात निष्कळंक निर्दोशी आईबावीन कातावीन पापावीन पातकावीन पवित्र जाल्ले भाग्यवंत जाल्ले ते धवे न्हेसले कोण म्हणून हांव नेना पूण कोण सांगता हांव नेना धन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगले तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते आकांत म्हळ्यार संवसार आसतना बेश्टवणी आकांत म्हळ्यार आतां पळय आतां दीस येतले तुका बेश्टोन म्हळ्यार बरें उडोवली ते दाखलो दिलो भावान थंय हें पहलगामांत कितें जाल्लें म्हणून हांगा संवसारांत तुका अशेंच बेश्टयताले तुमी मुजो जायचे तुमी आमचे जायचे आमच्या धर्माचे जायचे आमच्या जातीचे जायचे आमच्या कुळयेचे जायचे आमच्या पंगडाचे जायचे आमच्या अंतू भरती जायचे म्हणून आकांत येतलो पूण व्हड आकांत उतराल्यात कशे उतराल्यात ऐका ताणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यान कशे धवे जाता आमी कशे जाता तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका वर खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका वर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जाव कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जाव हल्ले हालेलुया हालेलुया हल्ले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया आपल्या शेळयेच्या रक्तान तांणी धुवन घेतल्यात आनी धवे केल्यात देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात देखून ते थंयसर उबे आसात तर आमी थंयसर उबे आसाचे जाल्यार कितें जायचे शेळयेच्या त्या रक्तांत आमी धुवन नितळ जायचे आमचे दगले धवे कणगे जाय ताचो अर्थ कितें ह्या गोळ्याच्या हिणांत ताजे बोकरे जावन ताज्यो शेळयो जावन ताजे पाटलावदार शिस्त जावन आमी हांगास संवसारांत आसतना ताची जायची ह्या गोवळ्याचे जायचे मुखार दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता सेवा हांगा ताजी करता जाल्यार थंयसर ती सेवा करून तुका म्हाका आमकां फावो जातलें दीस आनी रात कसली सेवा थंय रांदूंक ना भियेनाकात वाडूंक येना त्या सिंहासन आमकां सरपडची आराधन करची स्तुती गायन करची वाखाणची नांवाडची ताका उंच उबारची एकच सेवा ती सेवा शेळयेची आनी सिंहासनार बसलेल्या सरपदरा बापाची तांकां ह्या फुडें तान भूक लागची ना तान ना भूक ना थंय जेवंक ना रांदूंक ना भियेनाकात थंय येंत आत्मीक खाण वाळत आसा जिविताची जर वाळत आसा कित्याक आत्म्याचो 5वो सरव निरंतर मेळोनूच आसता थंय भूक म्हणली आसची ना सूर्याची किरणां वा दाव मारचो ना कित्याक सूर्याची किरणां थंय आसचे ना
उगडामाच्या बुकांत वसवर 21 आणि 22 ऐका ते सूर्यो ना खंय चंद्र ना नखेत्राय नात शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना थंय देवाळी ना हांगा हांगा मागण्याच्या साल आसल्या बरी हांगा स्टेज आसल्या बरी थंय देवाळी ना कित्याक सरपदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेलिस्ताचे देवाळ हांवें सांगलां न्ही गी हांगासर तूं जाता ताचें मंदीर थंयसर ते जातात आमचें मंदीर आयकलां तुवें सांगिल्लें हांगासर तर आमी जाता ताचें मंदीर हांगासर बाप पूत पवित्र आमचें थंय बिडार करता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो जिवान आत्म तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींतलो भायर वेतास तांचे सगळें एकवडटा ते जातात तुजें आनी म्हजें आमचें मंदीर मिलान मिलान काली सांगलें विलीना समजता हांगा तुजे भितर सर्गाक वेतना आमी तांचे भितर देखून थंय देवाळ म्हणलेंच नांव खंय शहरांत सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरजत ना कित्याक देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार कोण सूर्य देवान आसलो वय मू पूण ताज्या पयलीं उजवाड जावन तो आसा की ना आसलो आसतलो वय की न्ही देखून सूर्याची गरज आमकां संवसारांत मात चंद्राची गरज संवसारांत मात नखेत्रांची गरज ही संवसारांत मात थंय सूर्य म्हणलो ना चंद्र म्हणलो ना कित्याक देवाची महिमा ताचो उजवाड आनी ती शेलीस ताचो दिवो शेळी कोण जेजून कितें म्हणा जो म्हणजे बसवर 8 वळ 12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत चलचो ना ताका जिवीत असो वय मू जेजू खाली उजवाड मात न्ही जेजू देवाचे उतार वय मू आनी देवाचे उतार कितें जावन आसा उता तुजे सौम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकून म्हज्या दिसपट्ट्याची शेळी थंय दिवो आतां जायचे तुका आनी म्हाका आमकां दिवो उतरा रुपार कित्याक शिंयासणार आसलेली शेली तांचो राखणो जातली तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसर शिवरतली आनी थंयसर कांय भिरांत ना देखून ताणें सांगलां बेंबिरांत सॉरी ते न्ही सरकींच्या राजांत बेंबिरांत ना सर्गा राजार कंत दोकुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व उजेर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या म्हण खंयसर सिंहासना मुखार थंय आसतना ना भे ना भिरांत ना भूक ना तान ना कसलें थंय झुजानांत भियेनाकात शेळी जाताली तुजो म्हजो आमचो राखणो मात्र न्ही कितें म्हळें राखणो आनी तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जिविताची जर वाळोवंत आसतली थंय मरण ना मरण आसा सर्गा गेल्या प्रमाण मरण आसा जिवीत जिविताची जर वळोवंत आसा कशी ते आतां वळोवन आसा पळय त्यात जिविताच्या जरींत आमी ती जिविताची जर आमचे ते उमाळटली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो थंय रडोंक ना आसूंक ना आसूंक ना आसूंक आसा गे आसूंक ना थंय केदाळे जॉयफूल हांसचें कोणी पिशांनी न्ही अरे थंय एपटी अशें ना केदार शांत जेजू खंय आसलो पळयल्या सगळ्या पयत पुस्तकांत जेजू आसलो या जेजू रडलो म्हूण आसा वय पूण आसलो तो केदार ताजे मुखार म्हळ्यार परजळीत आस्कोरें आसन मुक्का म्हळ्यार केदाळे शांतीन भरलेलें मुखामळ संतोशान भरलेलें मुखामळ समाधानान भरलें मुखामळ खंत ना बेजारें ना भे ना भिरांत ना म्हळ्यार तसलें कितें म्हणटात शांत देखून हांवें हांसोंक ना म्हळ्यार तशें थंय कोणें जोक सांगलो म्हळ्यार किट करना आसता पळय आतां पळय सिल्वी आसल्या तुजी तशें ना रडणे ना रुदानी ना विळापी ना न्ही उगडामाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळ 3 ते 5 ऐका उगडामाचो बूक अवस्वर 21 वळ 3 ते 5 आनी शिंयासना कुशीतावन ताचे पयलीं एक आवळींतन वास 21 हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली पयलोसो आकाश आनी पृथ्वी नंपयस जाल्ली दर्योय नांच जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले होरेताक मेळोक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवा थावन देवोन येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो
हे परी म्हणालो किती तो म्हणालो आता पुणे मनशामध्ये देवाचे बिडार झाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची परसा जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या डोळ्यांतली दुःखा तो पुसून काढतलो मरण वा विलाप रडणे वा दुःख आणि काशची नांद मरण ना रुदान ना रडणे ना विलाप ना संतोष देखून तेंची वितव्याने हांवें आमी जोडीचे जाल्यार ह्या जुदेवांनी देवाचे उतार तिरस्कार केले पण अन्य जातीच्यांनी ते स्वीकार केले देखून ओढेक लोकां जम्या मध्ये तांकां ते भाग मेळ्ळे सर्गीच्या राजान आयच्या पयल्या वचपांत ऐका धर्मदूताची कृत्या वचपा 13:40 50:2 वाचून काड. पाऊल आणि बार्नबास सिनागोगांतले भायर सन वेताना तांणी फुडल्या साबाता दिसाय हे संगती विशान परत उलया म्हूण लोकांनी तांचे लागीं उपकार मागलो. हे पुटे ऐकले परत कितें म्हणटात आनी तुवें येवचें नाका म्हणटात की पुरवाच्या साबाताची तुवें परतून येजय आनी उलयजय म्हणटात ऐकल्ले. पळय न्ही इजयचे उरबा खरें सत आमकां मेळटाना इजयचे आमकां उलयचे तुवें उलयचे आमी आयकाचे आनी की चड आनी चड आमकां आयकोंक जाय वळखोंक जाय जाणा जावंक जाय म्हूण सांगताना. आनी सभा सोमतस जुदेवा भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबास सांगात धन गेले. आतां ते कित्याक जुदां पैकी जायते जाण बार्नबास सांगता पावला सांगता कित्याक गेले देवाचें उतर आयकून तांकां कितें मेळ्ळें तांकां भावार्थ संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश कोणा वरवीं कोणा विशयांत हांगा पावल आनी बार्नबास कोणा विशयांत शिकोवन दितात देखून पळय कित्याक ते सर्व आले आनी ते पावला ते आनी तांच्या फाटल्यान गेले पूण कोणाक वळखून गेले कोणाक सत मानून गेले हें गरजेचें. आयकोंक आमी आयकता सकड आयकता आयकल्या उपरांत आमी कोणा सवय आनी घट जायचे कोणा सवय एकवटाच जाय भावार्थान बरशें पाती विश्वास पण जेजू सवय ह्या बऱ्या गवळ्या सवय तेदाळ मात भाव भयणीनो वो एकवट उरता वो संतोष उरता वो मोग उरता मात न्ही हें जिवीत शाश्वीत जावन उरता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मुखार एक ते धमदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेंत थीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली. देवाच्या कृपेन थीर रावा कोणा तें थीर रावा सोम्या तें थीर रावा देखून हांवें सांगलां सोम्या सवे जिये तेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या जिये तेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक देवाच्या कृपेन ती रावा ती देवाची कृपा कोण जेजूस जावन आसा देवाची कृपा जेजूस जावन आसा देवाची जन्माय देव जेजूस जावन आसा देवाची सकत वय मू जेजूस जावन आसा देवाचो मोग देवाचो उजवाड वय की न्ही त्या कृपेन तीर रावा म्हळ्यार जेजू थंय तीर रावा म्हूण सांगलें. दुसऱ्या साबाता दिसा चड उणे सगळे शहरस देवाचे उतर आयकूंक जमो जाले. पळय न्ही सगळो लोक कित्याक जमो जाला हांकां मेळोंक न्ही हांच्या हात आपल्या माथ्यार दवरूंक न्ही देवाचें उतार आयकूंचें कितलें गरजेचें पळय बाबा थोडे काली आपडल्यार पुरो म्हणून मेळ्ळ्यार पुरो काली एक आनी ताणें हात दवरल्यार पुरो ना हें गरजेचें. लोक हारी हारीन येता देवाचें उतार आयकूंक सांगता मेळ्ळें पूण लोकाची खेट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचे उतर सारकें देवाचें उतार पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली तुमकां दिवची गरज आसली जुदेवांक तुमी बाचाव जावचे आसले पूण तुमी निराकर्शितात देखून पूण तुमी ते इन्कार करतात देखून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण पळय न्ही कोण देवाचे उतार इन्कार करतात ते सासणीक जिवीत इन्कार करतात तुमकां फावो न्हय म्हणून आमी कितें करता म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातींच्या लोकां थंय परतता देखून पावल आनी बार्नबास हेर जातींच्या लोकां थंय परतले देखून तूं व्हड एक जमो व्हडलो आमी पळयलो म्हूण त्या जम्या मदें करून हे जातीचे चड जातीचे लोक आसले की ना धर्माचे देशाचे भाशेचे आसले की ना कित्याक जुदेवांनी इन्कार केले देवाचे उतार
तिरस्कार केलो देवाच्या उतराक. देखून आज तूं आनी हांव आमी देवाच्या उतराक तिरस्कार करता तर सासणीक जिवीत आमी होगडायता. देखून हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला. ताचें उतार आयकून ताका वळखून खऱ्या निजा बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडून ह्या हिंडांत आमी सकाळ सदांच विश्वासी रावा जे म्हणून हें भाग आमी जोडले. वगडावचें नाका. सदांच देवाचें उतर आयकून आनी चड आनी चड ह्या गवळ्याचो आमी पाटलाव करया. ह्या हिंडांत आमी तीर रावया. बावडटाक आमी साक्ष जावया. हें सुभाग देव तुका म्हाका आमकां देवाचें उतर सत म्हणटल्या हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.